नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. सरकारान नशामुक्त भारत नशामुक्त युवा हे अभियान लॉन्च केल्लें आसा. एक अत्यंत बरी गजाल आसा. ह्या देशातलो युवक आसा पळय तो नशेच्या आधीन जावंक जायना, ड्रग्साच्या आहारी तो वचूंक जायना. हो जो विचार आसा पळय तो खूब बरो विचार आसा. आनी एक गजाल आसा, हे सरकाराकूच न्ही तर प्रत्येक आवयक आनी बापायक दिसता की ह्या देशान ड्रग्स येवंक जायना. ह्या देशातलो यूथ आसा तो ड्रग्साच्या आहारी वचूंक जायना. ड्रग्साच्या आहारी वचोन युथांचें आयुश्य बरबाद जावंक जायना, कोणाचे संसार उद्ध्वस्त जावंक जायना, कोणाचें जीवन पणाक लागूंक जायना. हे प्रत्येक आवय बापायचें म्हणणें आसा. त्याच बरोबर जो सुजाण नागरीक आसा तो हेंच सांगता की ड्रग्स आसा पळय ते युथांच्या भवितव्याक लागून घातक आसा, ह्या देशाच्या भवितव्याक लागून घातक आसा, त्याचबरोबर राज्यांच्या भवितव्याक लागून घातक आसा. आता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी त्याचबरोबर विविध राज्यांचे मुख्यमंत्री हांच्यांनी ह्या अभियानाचें स्वागत केलां. त्याचबरोबर हे अभियान बरें कशें हें सांगलेलें आसा. आमी सदांच म्हणटा प्रत्येक सरकार आसा पळय ताचें काम हें युथांचें भवितव्य घडोवप, युथांचो करियर घडोवप, राज्यांतले लोक आसा पळय तांचें भवितव्य घडोवप, देशाचें भवितव्य घडोवप हें प्रत्येक सरकाराचें काम. आनी हें जर सरकारान केलें आनी तें पूर्ण प्रामाणीकपणान जर केलें जाल्यार तेचो निश्चितूच फायदो प्रत्येक मनशाक जातलो, युथाक जातलो, कुटुंबांक जातलो, राज्यांक जातलो, देशाक जातलो, सगळ्यांकूच ताचो फायदो जातलो. आतां जेन्ना पंतप्रधान नरेंद्र मोदी किंवा विविध राज्यांचे मुख्यमंत्री नशामुक्त भारत नशामुक्त युवक ह्या अभियानाची घोशणा करता, त्याचबरोबर हें अभियान कशें फुडें वचूंक जाय हें अपील करता, त्याचबरोबर युथान नशे पासून कसो पयस रावंक जाय हें जेन्ना सांगता पळय तेन्ना पयली एक मोठी जबाबदारी आसता पळय ती सरकाराची. आनी ती जबाबदारी खंयची तर राज्यांनी किंवा देशान ड्रग्स येवंक जायना हाची काळजी घेवप हें सरकाराचें काम. आनी जर सरकारान ही कामां प्रामाणीकपणान केली जाल्यार निश्चितपणान हेतूंतले 50 ते 60% उद्दिश्ट आसा पळय तें पयलींच सफल जातलें. पण हें जाता काय कितें आज बारकायेन पळयात. जेन्ना पंतप्रधान नरेंद्र मोदी सांगतात नशामुक्त भारत नशामुक्त युवक, त्या टायमार एक गोष्टीचेर आमकां विचार करचो पडटा. आयज गुजरातचो जो मुंद्रा पोर्ट आसा पळय त्या पोर्टाचेर प्रचंड मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स येता आनी तें ड्रग्स धरले वयता. आनी तें ड्रग्स धरता तेन्ना कळटा की ह्या पोर्टाचेर कितक्या मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स येता. 5,000 कोटींचे धरतात, 20-21,000 कोटींचे धरतात, 30,000 कोटींचे धरतात. इतक्या मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स थंय धरता. हे ड्रग्स येता कशे? गुजराताक भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. हो पोर्ट अदानी कडेन आसा. जेन्ना ह्या पोर्टाचेर इतक्या मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स येता आनी ते केन्ना केन्ना धरले वयता तेन्ना निश्चितपणान एक गजाल आसा की हांगासर सर्रासपणान ड्रग्स येता आनी ते ड्रग्स देशभरान पावता. जेन्ना केंद्रांतलें सरकार सांगता नशामुक्त भारत म्हणून तेन्ना पयली जबाबदारी केंद्र सरकाराची की अशा पद्दतीन ड्रग्स देशान येवंक जायना, ताची पाळां मुळां खणून काडूंक जाय आनी हो देश आसा पळय तो पूर्णपणान ड्रग्सा पासून मुक्त जावंक जाय हाची जबाबदारी आसा पळय ती सरकाराची आसा. केंद्र सरकार बऱ्याच फावटी बऱ्योच योजना राबयता. बऱ्याच फावटी प्रश्न पडटा की ही योजना राबोवपाक लागूनच आसा, फक्त घोशणा करपाक लागूनच आसा की ताची काटेकोरपणान अंमलबजावणी जातली. आतां गोंय सरकारान आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें ही योजना आसा पळय ती कशा पद्दतीची योजना आसा हें सांगलेलें आसा. त्याचबरोबर यूथ आसा पळय ताणें नशे पासून पयस कसो रावूंक जाय किंवा गोंय नशामुक्त कशें जावंक जाय हें ताणें उद्दिश्ट समोर दवरलेलें आसा. पूण जेन्ना मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हें उलयता पळय तेन्ना तेजी एक दुसरी बाजू पडताळून पळोवची पडटा. ती खंयची? हालींच्या काळान गोंयान इतक्या मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स येवपाक लागला की अक्षरशा गोंय हें ड्रग्साचें हब जाल्लें आसा. हें ड्रग्स येता खंयच्यान? ह्या ड्रग्साचो बायर कोण? हे ड्रग्स विकत घेणारो कोण? विकत घेणारो मनीस असल्याशिवाय काय इतक्या मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स येना. दर दिसा गांजा धरता. एकीच कडेन न्ही, दिसाक 2-2, 3-3 कडेन गांजा धरलो वयता. अक्षरशः रोपां गांजाची सापडटात. ही स्थिती गोंयान आसा. पयलींच्या काळान केवळ कोस्टल बेल्टाक ड्रग्स मेळटा अशे लोक उलयताले. आज हे ड्रग्स गांवां गांवांनी पावले, स्कुलांनी पावले, कॉलेजींनी पावले, ग्रामीण भागांत पावले. कोस्टल भागा पासून ग्रामीण भागा पर्यंत जाय जाय थंय ड्रग्स मेळटा आनी अक्षरशः ड्रग्साचो सुळसुळाट चालू आसा. अशा स्थितीन नशामुक्त भारत आनी नशामुक्त युवा तुमी कशें करतले? गोंयान 8 कोटींचो ड्रग्स धरलो वयता, 9 कोटींचो ड्रग्स धरलो वयता, 11 कोटींचो ड्रग्स धरलो वयता, 43 कोटींचो ड्रग्स धरलो वयता आनी तो खंय प्रमुख ठिकाणांचेर धरलो वयता. कोस्टल बेल्टाक किंवा खंयसर तरी ग्रामीण भाग आसा पळय थंय धरता अशातलो भाग ना. प्रमुख ठिकाणांचेर मेन जाग्यांचेर धरलो वयता. गिरी हांगासर मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स धरलो वयता.
8 कोटींचे ड्रग्स थंय सांपडटा. हें कशें सांपडटा? हे ड्रग्स येता खंयच्यान? हें सरकाराक खबर ना काय कितें? होम मिनिस्ट्री कितें करता? सगळ्यो घोशणा करपाच्यो, नशामुक्त भारत, नशामुक्त युवक, पण कसो जातलो पळय तें सांगपाची गरज आसा. आनी त्याच बरोबर सरकाराची ते बाबतींत कितें जबाबदारी पळय तें सांगपाचें आसा. तें सरकारान सांगूंक जाय की आमची ही जबाबदारी, ड्रग्स गोंयांत येवचे ना, देशांत ड्रग्स येवचे ना, हाची जबाबदारी आमी घेतले. हें केंद्र सरकारानूय सांगूंक जाय आनी गोंय सरकारानूय सांगूंक जाय. पण हाचेर कोण उलयता काय कितें? आमकां उगडास आसा. पिसोल्ले हांगासल्या IDCच्या एका शेडीन 100 किलो केटामायन धरले. 100 किलो. भायले पुलीस येयले आनी तांच्यांनी हांगासर येवन 100 किलो केटामायन धरले. कितें जालें? आमकां वैयक्तीक कोणाक पॉयंट आवट करपाचें ना, पण एक गजाल आसा. जर तुमकां खरोखर नशामुक्त भारत करूंक जाय, नशामुक्त युवा करूंक जाय, जाल्यार सरकाराची जबाबदारी आसा पळय ती सगळ्यान व्हडली आसा. आमी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका सांगूंक सोदता. तेंच्यांनी गोंयकारांक सांगूंक जाय की गोंयांत ड्रग्स येवचे ना पळय हाची जबाबदारी आपली. एंटी नार्कोटीक सेल आसूं नी, पोलीस आसूं नी, हें सगळें आपूण एक्टिवेट करतलो. 1 ग्रामाचो गांजा किंवा 1 ग्रामाचें ड्रग्स गोंयांत मेळचें ना हाची काळजी आपूण घेतलो. हें कोणी सांगूंक जाय? हें सरकारान सांगूंक जाय आनी मुख्यमंत्र्यान सांगूंक जाय. बऱ्याच फावटी अनेक योजना राबयल्यो वयता, अनेक अभियानां राबयलीं वयता, ताचेर कोट्यावधींचो खर्च जाता. तेन्ना आमकां प्रश्न पडटा की हो कोट्यावधींचो खर्च करपाकूच ही अभियानां राबयलीं वयता काय कितें? आमी अश्यो अनेक घोशणा आयकल्यो. गंगा की सफाई म्हूण घोशणा आयकली. 30-40 हजार कोटी भायर काडले. गंगा कितकी साफ जाली हो प्रश्न आजुनूय सगळ्यांक पडलेलो आसा. अशी अनेक अभियानां जालीं. हांगासर कोणाचेर टिका करपाचो प्रश्न ना, पण पंतप्रधाना सारकी व्यक्ती जेन्ना अशा प्रकारचें अभियान राबयता पळय तेन्ना देशभरांसून लोक ताचें स्वागत करता. आनी स्वागत करता आसतना लोक एक अपेक्षा धरता की हें अभियान आसा पळय तें बऱ्या पद्दतीन फुडें वयतलें आनी ताची काटेकोरपणान अंमलबजावणी जातली. नशामुक्त भारत म्हणटा, नशामुक्त युवा म्हणटा, पूण मुंद्रा पोर्ट सील जायना. तो सील जावंक जाय, कारण थंयच्यान ड्रग्स येता आनी ते मोठ्या प्रमाणान येता. हें जेन्ना आमी सांगता पळय न्ही तेन्ना गोंयभरांतले लोक आसा पळय त्या लोकांक विशय कितें आसा पळय तो सारको खबर आसा. हो मुद्दो कितें आसा तो सारको खबर आसा. कारण आज दर दिसा पळयात तुमी, वृत्तपत्रांनी पळयात, सोशल मिडियाचेर पळयात, सगळ्याक दर दिसा ड्रग्स धरले वयता. 5-5 लाखांचो गांजा धरलो वयता, 1.5 लाख, 2 लाख, 50,000, 10,000 हे तर सदां सर्रासपणान चालू आसा. ताज्या फुडें वचून 8 कोटी पासून 43 कोटी पर्यंतचो धरलो वयता. आनी हे जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना आमकां प्रश्न पडटा की सरकार कितें करतलें. आयज लोकांची चिंता वाडपाक लागल्या. कित्याक लागून? ड्रग्साक लागून. आयज युवा आहा पळय तो ड्रग्साच्या आहारी वचोंक लागला. आनी जेन्ना यूथ ड्रग्साच्या आहारी वयतलो पळय न्ही तेन्ना तेजें भवितव्य नश्ट जातलें. आयज आमी म्हणटा यूथ हो देशाचो आधारस्तंभ, यूथ हें देशाचें भवितव्य. यूथ आनी ताचो करियर आसा पळय तो देशाच्या भवितव्याच्या दृश्टीन म्हत्वाचो आसा, त्याच बरोबर समाजाच्या दृश्टीन म्हत्वाचो आसा, त्याच बरोबर लोकांच्या दृश्टीन म्हत्वाचो आसा. पण त्या बाबतींत सरकार कितकें सिरियस आसा काय म्हणटा. जर नशामुक्त भारत आनी नशामुक्त युवा हाची काटेकोरपणान अंमलबजावणी जातली जाल्यार आमी एक सांगता, सरकारान एक दाखोवन दिवचें की फुडल्या 1 म्हयन्याभराच्या कालावधीन पूर्णपणान ड्रग्साचे कंबरणे मोडपाक लागून सरकार कितें करतलो पळय ताचो एक रोड मॅप सरकारान फुड्यान दवरूंक जाय. त्याच बरोबर एंटी नार्कोटीक सेल आसूं नी, पोलीस आसूं नी किंवा बाकीची सगळी संबंधीत यंत्रणा आसूं नी ते कितें करता पळय न्ही हाचो एक रोड मॅप आसूंक जाय. नाजाल्यार घोशणा केल्यो, घोशणा अनेक आसा, अनेक स्किमींच्यो घोशणा केल्यो वयता, अनेक योजनांच्यो घोशणा केल्यो वयता, अनेक अभियानांच्यो घोशणा केल्यो वयता, पण ताचें फलीत कितें आनी ताची अंमलबजावणी कशा पद्दतीन जाता पळय हें म्हत्वाचें आसा. आयजो मुद्दम आमी विशय कित्याक सांगता तर घोशणा ह्यो केवळ करपाक लागून आसना. घोशणा ह्यो त्या राज्याच्या दृश्टीन, त्या देशाच्या दृश्टीन, त्या देशांतल्या लोकांच्या दृश्टीन अत्यंत म्हत्वाच्यो आसता आनी ताची अंमलबजावणी जावंक जाय. आनी ती केन्ना म्हणटा आमी जेन्ना पंतप्रधाना सारकिल्लें व्यक्तिमत्व किंवा राज्यांचे मुख्यमंत्री त्या बाबतची घोशणा करता तेन्ना ताची अंमलबजावणी जावप हें अत्यंत गरजेचें आसा. नाजाल्यार बेश्ट्यो घोशणा करूंक जाय म्हणून केल्यो थंयसर मुंद्रा पोर्टाचेर हजारो कोटींचे ड्रग्स देवात रावतले. गोंयांत दर दिसा गांजा बाकीचे ड्रग्स वेगवेगळे कितें आसा पळय ते धरीत रावतले आनी आमी फक्त सांगतले की नशामुक्त युवा आनी नशामुक्त भारत. म्हणजे एक कितें तरी आमी केलें. आतां एक गजाल बरी जाल्या, घोशणा केली काय वृत्तपत्रांचे मथळे बरे जातात, हेडलायनी जातात, ताचेर बातम्यो भरपूर येता, फोटो लायले वयता सगळे आनी त्या पद्दतीच्यो घोशणा केल्याच्या नंतर त्या पद्दतीच्यो बातम्यो येता. ताका लागून तितक्या पुरतें मर्यादीत आसता. पण ताच्या फुडें वचून कितें तरी जावंक जाय. आनी हेका आमी म्हणटा तशें हाच्या कांकणांक हारसो नाका खंय.
येत्या दिसांनी हाची अंमलबजावणी कशी जातली पळय ते गोंयभरांतले लोक पळयतले आनी देशभरांतलेय लोक पळयतले. त्यामुळे आम्ही परत एकदा म्हणटा की जर नशामुक्त भारत आणि नशामुक्त युवा जावंक जाय न्ही जाल्यार तितूनसून सगळ्यान व्हडली जबाबदारी आसा पळय ती केंद्र सरकाराची आसा आनी राज्यांतल्या सरकारांची आसा. आनी तेंच्यांनी जर जबाबदारीन ह्या गोष्टीची अंमलबजावणी केली न्ही तरूच देश आहा पळय तो नशामुक्त जातलो. त्याच बरोबर राज्य आसा पळय आनी यूथ आसा पळय तोय नशामुक्त जातलो. धन्यवाद.